Welcome back to Ingua News. Tensions prevail near Azad Maidan after police detained several Karapur servant villages protesting against proposed mega housing project. The demonstrators were demanding cancellation of the project and a stop work order, citing environmental and livelihood concerns. The agitation is directed against the proposed development by the House of Abhinandan Lodha and approvals granted by the Goa State Environment Impact Assessment Authority. पूण क्रांतीत पहिले पाऊल म्हणल्यार आपले भितर जो भंय आसा ताका तुवें ओव्हरकम करूंक जाय, ताजे मुखार वचपा जाय. आनी हे आमचे कारापूरचे बायलांनी आनी सगळ्यांनी कितले सुंदर तरेन आमकां दाखयलां. तांचे गांवांत राण्याचो हे चलता, हुकुमशाही चलता आनी वयल्यान हो सरकार हे दोन्ही हांचे विरुद्ध जो तांचे काळजान जो भंय आशिल्लो तो तांणी सोंपयलो. आणि तो सोपोवपाचो तांचो जो मेथड आसा, तांचे जे वखद आसा तेय तुमकां सगळ्यांक कळूंक जाय. ह्या जमनी खातीर मुखाल्या पिळग्यां खातीर जेन्ना मोग काळजान चड जाता तेन्ना तो भंय मरता. आनी हे कारापूरच्या लोकांनी आमकां शिकयलां, सगळे गोंयकारांनी हे शिकोवंक जाय. लोहिया तेंच शिकोवपा येयल्लो. भितर जो भंय आसा हो सरकार, हो कोण व्हडलो पयशेकार नाल्यार आनी कोण दुसरे आसा ते कसले सगळे भंय काडटले जाल्यार जमनीचो मोग पयली काळजान जितू करात, हांचे कडल्यान शिकात. आनी ही क्रांती जी आसा लोहियाची ती आयज कारापुरान जिती आसा. या लोधा कडेन संगनमत करून 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर एरियेन तुम्ही जे 2300 जे विला हाडून करता थंयसर तुमच्या दोघांचे संगनमत जाल्ले आसा. आणि थंय जे कितें तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स न दिता थंय सगळे रस्त्याचे बांदकाम, झाडांची ही सगळी ह्या लोकांच्या हांगासर कारापूरकारांची कत्तल केल्ली आसा. त्यांचे ऑक्युपेशन सोंपयल्ले आसा. आणि इतकेच न्ही, थंयसर कोमली नदीच्या जाग्यांसून ते हांगासर त्यांचे तुम्ही एनक्रोच करून त्यांची जागा थंय तुम्ही भितर सरलेले आसा लोधा.